बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. धाड तुज्या आत्म्याक आनी सगळे नवे जावन येतले आनी संवसाराचें रूपूच तूं नवें कोत्तलोय. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावार्थाची काळजां आनी मनां उजवाडायलीं आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची वळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवंक, ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. दुखेचें विधान. म्हज्या देवा, हांव तुका सत मानतां, हांव तुजेर पातयेतां. सर्वय वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बोळान. तूं सर बरो देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां. आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराध्यांची काळजान थावन दूख दवरतां. म्हजी पातक्याची हाकूत कर. आमेन. पाप साहेबाच्या येवण्या पासत. आमच्या बापा सर्वींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडून दी नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. अस्तरां भिवंदे तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत माये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. उद्गारीक मागणी सायबिनीक. तुज्या आसरा खाल आमी रिगतांव. हे भाग्यवंती माये, देवाचे बेपरवा तूं करनाका आमच्या मागण्याची, आमच्या गरजांनी, पूण निवार आमकां सर्वय विघ्नांतली. ही आनंदवती आनी भाग्यवंती आवकारी. शाश्वत आदारीचे माये, तुजें नांवच घेतल्यार आमचें काळीज विस्वासान भरता. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. हांवें सगळ्या म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. हांवें केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना जावंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड ताळण्यांनी. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. हांव पातकांत पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगीनच उठूंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. पातक्याची संवय सोडूंक दिवंक हांवें सगळ्या म्हज्या बळान वावरूंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. संवसाराच्या बुलोवण्यांक, खोट्या इश्टांक, पजळ्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांच्या कडसून पयस रावंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. साबार पावटी आनी भक्तीपणान कुमसाराचो आनी कुमियांवाचो साक्रमान घेवंक, क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हज्या बेसाचे कायदे पाळूंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. कश्टां प्रादेमोदें सोंसणी गायन देवाच्या कुशीर राज्य जावंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. पिडेंत आनी दुखेंत, दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. मन बदलून देवाशी परतून हांवें दिसान दीस फाटीं रावण जावंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. मोर लागीं पावतोच हांव सासणांत भितर सरतां ते घडयेर. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. म्हजी निमणी घडी पर्यान हांवें निमणो सुस्कार सोडी पर्यान तूं म्हजी जतन कर. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. आमचे पासून माग हे शाश्वत आदाराचे माये. क्रिस्तान बसायलां तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी काकुलसरा देवा, जाणें मनशा कोळाक आदार दिवच्या पासत निर्मिलाय आवकार मारी जावं आवय तुज्या एकल्याच पुताची.
दी आमी तुका प्रार्थना तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकांचो आसो वांटोवंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मळ काळजान त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आंगण्यो आनी आर्गां. आर्गां दिता एक व्यक्ती 32 वर्सां जावन तिची भलायकी बरी आसा त्या देखून सायबीण मांयक जेजूक आर्गां. एक आमची रिलिजियस धर्म भयण तिचें सिल्वर जुबली जालां ती देवाक सायबीण मांयक आर्गां दिता. भुरग्याच्या देणा पासत एक व्यक्ती आर्गां दिता. आर्गां दिता एक कुटुंब तांकां एक घर मेळ्ळ्याक सिटी स्कॅन रिपोर्ट बरे भाशेन आयलो त्या देखून सायबीण मांयक आर्गां. कुटुंब सुरक्षीत आसा त्या देखून सायबीण मांयक आर्गां. कोविड-19 रिपोर्ट बरे भाशेन आयला पॉझिटीव ना नेगेटीव आसा त्या देखून सायबीण मांयक आर्गां. एक ल्हानशें भुरगें ताका जायतो जोर आसलो आतां तें भुरगें बरें जालां सायबीण मांयक आर्गां. थोडे कुटुंबाच्यो प्रॉब्लेम आसल्यो ते आतां सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्यात. सगळे जाल्यार खुशालकायेन आसात त्या देखून आर्गां दिता. आर्गां दिता एक व्यक्ती ताचें एक मेजर एक्सिडंट जावन आशिल्लें सायबीण मांयन ताका त्या एक्सिडंटाचें निवारलां त्या देखून ती व्यक्ती सायबीण मांयक आर्गां दिता. तशेंच सायबीण मांयच्या चरणाक थोड्यो विनंती आसात. एका व्यक्तीक एलर्जीक खोंकली आसा जायत्या म्हयन्यान जावन तिचे पासून तें मागया. एका व्यक्तीक मायनर एटॅक आयला बेगीनच्या बेगीन बरो जावच्या खातीर सायबीण मांय कडेन मागता. कोविड-19 हेचो रिपोर्ट पॉझिटीव आयला आनी ती व्यक्ती आतां वेंटिलेटर आसा त्या देखून तिचे पासून आमी मागया. एंट्रन्स एग्जाम बरे भाशेन जावच्या खातीर एक व्यक्ती विनंती करता. एका व्यक्तीक पॅरालिटीक ब्रेन स्ट्रोक जाला त्या पिडेन जावन सुटका मेळच्या खातीर मागणी करुया. आर्थीक परिस्थिती आतां सारकी ना त्या देखून सायबीण मांय कडेन विनंती करतात. काजार जावची खुशी आसा पण बरो एकलो व्यक्ती मेळा जाय म्हूण एक व्यक्ती निवेदन करता. युट्रेस आनी फायब्रॉइड्स आसात आनी त्या व्यक्तीचे भलायकी आतां बरी ना त्या देखून सायबीण मांय कडेन विनंती करता. एकल्या व्यक्तीचे हाय ब्लड प्रेशर आनी ताका डायबिटीसाचे प्रॉब्लेम आसा सुटका मेळच्या खातीर सायबीण मांय कडेन विनंती करता. ह्या पॅन्डेमिकच्या वेळार एका व्यक्तीक बरें काम आसलेलें पूण आतां तें काम बंद पडलां त्या देखून परत्यान ताका काम मेळच्या खातीर तो विनंती करता. भुरग्यांचें एक देणें मेळच्या खातीर एक व्यक्ती सायबीण मांय कडेन मागता. आनी तशेंच बेगीनच्या बेगीन डिप्रेशनान भायर पडोवंक एक व्यक्ती सायबीण मांय कडेन विनंती करता. तशेंच आमी सायबीण मांय मुखार आमची मागणी आमची आंगवण्यो तिका आमी आर्गां दिवया. तशेंच खेरीत भाशेन ह्या कोविड-19 ह्या पॅन्डेमिकान आमकां भलायकी मेळच्याक आनी बेगीनच्या बेगीन ही पिडा आख्या संवसारांत पयस वेच्याक आमी मागणी करुया. नोवेनाची मागणी. शाश्वत आदाराचे माय पळय म्हाका एका निर्भाग्या पत्क्याक तुज्या पांया लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी दवरता तुजेर सगळो म्हजो विश्वास. एका कुलीचे माये चुरचुरे कर मुजे हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पाचारिल्ली आश्रया आनी बरोशा पातक्यांच्या. जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो भरवसो पाव म्हाका मोगा पासोत. जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो साकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां
दिलो देखून म्हाका ताच्या काकुळतेन हो विश्वास तुजे थंय खात्री जशें हांव सत मानता म्हज्या शासनाच्या सलसांवाची खोटा जायते फावटी आदी निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो म्हूण हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितलें म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयोन पूण भियेता पातकाच्या ताळण्यांत तुजो आदार मागवना जायत म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो ओतमो हो तर हो उरता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव परातून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळोंक ओदी करूंक एमकोडाच्या चपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी शाश्वत आदारीचे माये निर्मी नाका हांवें सांडून म्हज्या देवाक आमेन शाश्वत आदारीचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नुमान मरिये कृपेन बरयले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा वस्त्र्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंत माये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नुमान मरिये कृपेन बरयले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा वस्त्र्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंत माये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान मरिये कृपेन बरयले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा वस्त्र्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे पूत जेजू भाग्यवंत माये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन भाग्यवंती मारये आदार दी दुडुस्तांक सांपडलोल्यांक मोजत कोर ओस्कोत काळजांच्यांक माग पोरचे पासून ज्या शारांत ती देवाच्या मुनेऱ्यांची विनोद कोर सगळ्यांक देवा पेटयलेल्या वस्त्र्यां बसोत फावो कोर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागता तुजो सासनाचो आलाशिरो तुका केल्यार आमचो आसरो ये सायबनी आदार दिनार गोरजांत आनी दुखी कोणतीनी प्रार्थुया हे सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करूंक सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजपाच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुज्या लागीं आमकां फावो जावंक तुज्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक फावूंक सदां काळ फळ तुजो सोडोनीचो तूं जो जियेताय आनी राजवड चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन pasun sorgani tu Jesu Pois mon corpa mor corvorian Cine cor costorian Qual mai ustonata Or sola moi mecha Sambal Sopnai tamboi lakau Sorgi sasnan tuzmovani Onot pasolakau क्रिस्ता थंय म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणीनो ह्या संवसारांत आमी जल्मल्या उपरांत आमी कशें वाडटा आनी आमच्या अवती भोंवती कोण आसात कोण आमकां मार्गदर्शन करता त्या भशेन आमची वाडवळ जाता ह्या संवसारांत चोर म्हणलो कोणूच जल्माक येना पूण थोडे फावटी परिस्थितीचेर अवलंबून एक व्यक्ती चोरी करता मर्डर करता दुसऱ्यांचे नाश करता कित्या पासत हें सकट करता हें घडटा कित्याक म्हळ्यार
जायते पावटी त्या व्यक्तीक बरो संगत मेळना, ताची इश्टागत बऱ्या भाशेन बऱ्या मनशा कडेन आसना आनी त्या देखून तो चिंता म्हजें जिवीत जशें हो लोक जियेता त्याच भशेन म्हाकाय जिवंक जाता. दुसरें कारण पयले पावटी चोरी केल्यार ताका कोणूच कांय सांगना. तो ल्हान भुरगो कित्याक ताका सांगूंक जाय, ताका समजली येतली म्हूण आमी चिंता. तर ल्हान आसतना कितें वायट सोयी ताच्या कडेन आसल्यार जाल्यार आमी ताका म्हणटा तो ल्हान भुरगो, तो समजतलो. आनी मागीर ताच्या मतींत तें रिगोवन येता, हांवें तें केलां तें सारकें. कित्याक हांवें जर वायट केलें आसलें जाल्यार म्हाका कोणी तरी सांगतो आसलेलो, पूण तशें म्हाका कोणूच सांगूंक ना. त्या देखून तो वायट मार्गार वता. थोडे फावटी ताका घरा समाधान मेळना आनी त्या देखून ही व्यक्ती भायर वयता आनी भायर पळयता कितें घडटा तें आनी लोक कसो जियेता तो. आनी तो मागीर येवन नियाळ करता, म्हणटा म्हाका ह्या घरांत कितें रावपाची गरज, हांव भायर गेल्यार कितें अदीक बरें, म्हाका खुशी जाता त्या भाशेन म्हाका खरें येता. आनी मागीर तो पियोन सिगरेट सगळें ओडटा आनी अशा बरें बरो व्यक्ती पाड वाटेर वता. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आतां पाड वेच्या वाटेर आसलेलो व्यक्तीक आमी कशे भाशेन ताका परत्यान एक फावटी मार्गार हाडूंक जाय. आनी ताच्या पासत गरज आसता मोगाच्या भावांनी भयणींचो मोगाचो. मोग म्हळ्यार आकर्शण न्हय. हांव एका व्यक्तीच्या मोगार पडटां कित्याक ती स्टोरी बरी सोबीत म्हाका दिसता, पूण हें आकर्शण. मोग म्हळ्यार एक डिसिजन, निर्णय. आनी तशें ह्या व्यक्तीक जर फाटीं हाडूंक जाय बऱ्या मार्गार, तर सगळ्यांनी मेळोन एक निर्णय घेवंक जाय, आमी ह्या व्यक्तीचो निस्वार्थ मोग करतले. हांव लुकाच्या शुभवर्तनांत तुमी जावन आसात ते वेचीत पुताची काणी. हो वेचीत पूत बऱ्या घराण्यांत वाडलेलो. ताचो बापूय मोगाळ जावन आसलेलो, ताचो भाव आसलेलो. आनी तरी तो चिंता दुनियाच्या संवसारांत कितें घडटा तें पळोवन म्हाका ह्या घरांत रावूंक नाका, हांव म्हजी आस्पदी काडूंक वेतलो पयशिल्ल्या गांवांत. म्हाका म्हज्या पाय सांगाता, म्हज्या भावा सांगाता रावची गरज ना. हांव व्हडलो जालां, हांव म्हज्या पयशान आनी ग्रेस जातलो. आनी तुमी जाणा तें कितें घडटा तें. वेचीत पूत वेता, आपलो सगळो आसलो आयवज इबाड करता, वायट संगतीन पडटा, पियेता आनी मागीर ताका जाणवा येता. जाणवा येता म्हज्या बापाच्या घरांत कितलो चाकर आसात आनी तांकां बरे भाशेन कामां, म्हाका हांगा कामूच ना, म्हज्या कडेन कोण फळे कसो येवना, डुकराचें खावन देखून म्हाका खावंक दिनात. आनी अशें ताका जाणवाय मेळटा. म्हणटा हांव चुकलो, परत्यान हांव वेतलो फाटीं म्हज्या घरा. म्हज्या पायचो पूत म्हूण न्हय, पूण एक चाकर भाशेन वेतलो, कित्याक म्हाका जिवंक आशा भोगता. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, हो पूत वेतकूच ताका बरो येवकार मेवता आनी त्या देखून ताचें आदली जिणी जी आसा तो सांडोवन तो बोक्षणें मागता आनी परतान एक पेटी बऱ्या वाटेर चलचें निर्णय तो घेता. कितलो लोक आसा ह्या संवसारांत तांकां मोग म्हणलें कितें म्हूण ते नेनात.
आनी तांकां जर मोगाच्या भावांनी भयणीनो आमी निस्वार्थ मोग दिल्यार तांची जिणी बदलूंक साध्य आसा. पण असो मोग मेळचो भोव उणो. निस्वार्थ कित्याक मनीस स्वार्थी जावन आसा. सगळें इबाड केल्या उपरांत परत येता कित्याक भाशेन हांवें ताका गोंयूंक जाय. नाका म्हाका तो पूत, म्हज्या पासत तो पूत मेला अशी समजणी दवरल्यार जायते मनीस फाटीं येवन चेनांत. पूण जेन्ना एका मनशाक बगता वय खऱ्याच भाशेन म्हजो मोग करचे आसात आनी ती म्हाका आवंड येतात, हांवें वचोंक जाय आनी म्हजें जिवीत हांव बदलतलो म्हण ताणें खेरीत भाशेन निर्णय घेतल्या जाल्यार ताचें मन बदलूंक जाता. आनी ह्या पासून मोगाच्या भावांनी भयणीनो आमकां देवाची कृपा जाय. आपणावंक सगळ्यांक मोगान तांकां मोग दाखोवंक. मोग कितें म्हूण तें नेणा जावन आसलेलें आनी जाणवाय तेन्ना मेळटा जेन्ना तें मोगाच्या मनशांतल्यान पयस वता. ह्या पॅन्डेमिकान ह्या कोरोना वायरसा वरवीं कितलो लोक पयले देवाक माननातलो. आमकां देवाची गरज ना, आमी सगळें करूंक साध्य आसा, आमच्या हातांत आसा सगळें कंट्रोल करचें. आतां तांकां जाणवाय मेळना. आतां म्हणटात आमच्या हातांत कांय ना, सगळें देवाच्या हातांत आसा. मनीस कितली बडाय केल्यार एक ना एक दीस तो खाला पडटा. ताच्या हातांत कांयच ना. पूण देवाची कृपा आसल्यार आनी ताणें खरेंच देवान जाणवाय घेतल्यार ताचें जिवीत तो बदलूंक शकता. आनी हो काळ मोगाच्या भावांनी भयणीनो आमकां दिला जेजून देवान ताच्या सरशीन येवच्याक, सायबीन माय लागीं येवच्याक. आमी घरा आसा वय, पूण आमचें काळीज जर आमी समर्पीत केलें देवाक आनी सांगलें म्हजें काळीज तुका हांव दिता बापा, हें म्हजें काळीज स्विकार तूं कर आनी म्हजें जिवीत बदल. खरेंच हांव तुमकां सांगता ही आमचें मागणें केन्नाच सायबीन माय रेगारची ना. आज विशेश परी मागया ह्या काळार आमच्या वरवीं जातो तो मोग दिवंक आमी कार्य करूंक, हेरांक पासत आमी जिवंक, स्वता पासत न्ही. आनी अशे भाशेन सायबीन मामेशेन जावच्या खातीर तिच्या लागीं आमी मागणी करुया. आमेन. मागणे ये भोव कोणवाळे ओंकार मारये, उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मदत चोडूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उलो म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बरवाशान रावन हांव तुज्या गोपान धांवून येता. हे आंकवारीचे आंकवारी माये म्हजे, तुजे सोरशें हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाचे पुताचे माये म्हज्या मागण्याची बेपुरव करूं नाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फलादीक कर. आमेन. पवित्र साक्रामेंता मुखार मागणे एकाकूच सरा सुम्या जेजू गणीत नासलेल्या काकुळतीन आनी शेवट नासलेल्या मोगान अजपांच्या अल्तरावेल्या साक्रामेंतांत तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार संपो पर्यंत. तुज्या दुळोब दोळ्यापणान आमचें मोती गिन्यान वयर तुजी सत्या चलय. तुज्या बळ्या मोगान आमकां शेगुणाची वाट तांकूंक शिकय आनी तुज्या थोर बळान सगळ्या कनिस्तांतांतलीं, आकांतांतलीं आनी पात्यांतलीं आमकां निवार. ह्या वरवीं आमी सदांच जिवंक तुजे थंय आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेवंत देवस्थानांत स्वर्गार भोगोंक तुका सासणाच्या सासनाक. आमेन. पिडवंतांक आशिर्वाद. आमचो आदार सोम्याच्या नांवार. ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला. सोम्या म्हजें मागणें आयक आनी म्हजें हृदान तुजेशी पावो. सोमी आसून तुमचें थंय आनी तुमच्या आत्म्या थंय. प्रार्थुया.
प्रार्थना तुका सोम्या देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कर सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मोणाची शांती आनी अनंदवंत आदारान भाग्यवंती सदांच आंवकार मारयेचे ती निवारूंक ह्या काळाच्या खंतींतली आनी भोगूंक पावोंक सासणाचें दादोसपण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूंक तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार वाट दाखोवंक तुज्या फाटल्यान तुमची जतन करूंक तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक तूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या संगाती जी येता आनी राज करता सासणाच्या सासणाक आमेन. शाश्वत आदाराच्या मायेच्या मागण्या वरवीं सर पदवेदार देवाचें बेसांव बापाचें पुत्राचें आनी पवित्र आत्म्याचें तुमचे वयर देवून आनी सदां काळ दोगोंक आमेन. Moi powieci kartał, duporwiacia doliony, Solesa swoda daracie mali, sorportucia pajalabi, tudzie wejmie malą tuso, Olong tuja sudu kanto, Credo santos coldo tuje, Mari tu castel pover. Media voitea sacramenta, Sorbot namaskar koya, Prea pornia da place potle, Novia rite adaria, Oscot vismea cada diucea, Avartan sot manuia, Soše papak toše kutak, Unudani stupizam, Naman vornot pogri prata, Fakon kazal bibina, Bogaj palup sanje pelja, Exarchiva canisa. Amen. प्रार्थुया हे देवा ह्या ओचपाच्या साक्रामेंतान तुज्या कश्टांचो उडास आमकां दवरलाय निर्भी आमी मागता नमस्कार करूंक तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेर ह्या वरवीं आमी सदां काळ भोगूंक तुजो सोडवणेचो फळ तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा आमेन. सदैव जावं देव सदैव जावं ताचें पवित्र नांव, सदैव जावं जेजू नीस देव आनी नीस मनीस, सदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव जावं ताचें भोव पवित्र कालीस, सदैव जावं ताचें भोव अमोलीक रोगत, सदैव जावं जेजू आल्तारा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतान, सदैव जावं पवित्र आत्मो बुजवंडार, सदैव जावं देवाची व्हड माये भोव भाग्यवंत मारी, सदैव जावं तिचें पवित्र आनी निश्कलंक घरोक संभव,
सदोय जावन ताचे अनंतवत कुडियात्म्या सोयत सरकार व्हरप सदोय जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय सदोय जावं बागीवंत जुसे तिचो भोव निर्मोल पोती सदोय जावन देव ताच्या दुतां आनी भक्तां थाय My bomogal sunduri agar mata wadagi kota vir vichita mari pau mai pau pratawami mari pau tu pawang kau mari pau tu pawang kau pau soloi usga kotini mari pau pratawami mari pau duki kotini pirestan polvoriani falha distan cerus vada gola din sontos portu mari pau tu pawang kau mari pau tu pawang kau pau soloi usga kotini mari pau pratawami yagni kal pau madri tuina pau sai paras portian ami kanchi kol kun gaitya sangati supi sorga mari pau tu pawang kau mari pau tu pawang kau pau soloi usga kotini mari pau pratawami mari pau anggar nastolia amchi kai sa angela tangkai tuju de malasya berasambal bai pitutya mari pau tu pawang kau mari pau tu pawang kau pau soloi usga kotini mari pau pratawami बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमेन.